जो हजाचो वॅक्सिनेशन फाल्यां सॅटर्डे अंजुमन हॉलान आमचे जे हाजी जे आसा 80 सुमार हाजी 79 हाजी 2 हाजी जे आसा हे नेक्स्ट वीक जे आसा जे मेहरम जेंकां ना ते जे आसा दुसरी फ्लायटीन जे आसा गोंयकार हाजी जे आसा सौदीक वयतले मेहरम कोणाचे ना तांकां जे आसा दुसरी फ्लायट जे आसा सरकारान जे आसा अवेलेबल करून दिल्या आनी त्या ग्रावंडाचेर ते नेक्स्ट वीक जे आसा फ्लाय जातले आनी आमची जी आसा फाल्यां वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह दवरल्या आमी ट्रेनिंग कॅम्प जे असले हजाचे सगळे आमचे ट्रेनिंग कॅम्प जाले आनी एक ट्रेनिंग कॅम्प आमी वास्को दवरपाचें केलां बिफोर हाजीज विल लीव फ्रॉम गोवा आनी 20 तारखेक आमची गोंयच्यान ट्रेन आमचे गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक यांचे जे आसता ब्लेसिंगा सकयल जे आसा आमची ट्रेन जी आसा मडगांवच्यान जे आसा बॉम्बेक वयतली आनी बॉम्बेच्यान जे आसा 22 तारखेक जे आसा बॉम्बे टू जिद्दा आमची फ्लायट जी आसा फ्लाय जातली आनी जे फॅसिलिटीज हाज्यांक जाय गोंयचे सरकारान माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आसा सगळे तांकां फॅसिलिटीज जे आसा दिवपाचे जे आसा प्रयत्न लास्ट इयरूय केल्ले आनी ह्या फावटी जे आसा सगळे फॅसिलिटीज तांकां अवेल करून दिल्या मेडिकल ग्रावंडाचेर तांकां जे फॅसिलिटीज जाय मेडिकल जे आसा फाल्यां दवरला तेंचे मेडिकल ग्रावंडाचे आमचे मेडिकल जे GMCचे जितले लागता सगळें जे आसा फॅसिलिटीज प्रोवायड केल्ले कडा आमचो विश्वजीत राणे आमचो जो माननीय हेल्थ मिनिस्टर तेणेय आपले जे सगळे डॉक्टर्स नर्सीस फूल स्टाफ जो आसा फाल्यां आमकां प्रोवायड केला आनी ताकाच लागून ह्या फावटी आमकां फूल खात्री आसा की आमचोय ह्या फावटी हज जो लोक वयतले हाजेक सगळे जे आसा बरे भाशेन जे आसा हज परफॉर्म करून आहा ते भाशेन जे आसा गोंयांक जे आसा परतून येतले